ए दुरुस्त आहे म्हणटा उशीर का जायना पण त्याच्या मनान खंय तरी मेयराचें दिसलें की खंय तरी उलोवंक जाय म्हणून। हेज्या पयलीं आमी इतलो बोवाळ मारताली, 2-2, 3-3 मर्डर जाले। हांव जाल्यार तेका मर्डरूच म्हणटा, कित्याक कॉन्ट्रॅक्टराच्या हलगर्जीपणामुळे 2-3 जाण मेले। तेन्ना आमी उलयता जाल्यार ते कांयच हें करिना। हो मेयर आसा, हेजो बापूय आमदार मिनिस्टर आसा, पण हेंच्यांनी वचून पळयना सुद्दां। हे आमच्या पुलीस स्टेशना फुडले रस्तो जो आसा तिसऱ्या फावटी म्युनिसिपालिटीच्या फंडांसून काम केलें। तेन्नाय बाबा तुका कळ्ळें ना की हांगा सगळे 3rd डिग्रीचें काम जाता म्हणून। आमी प्रत्येक फावटी बोवाळ मारिताले। हांव जाल्यार प्रत्येक फावटी सांगलां हे काम 3rd डिग्रीचें हितून धड सारकें हें नासता, कितें म्हणटा तें धड कितें म्हणटा तें सिमीट ना, धड रेंव ना, धड आनीक खडी, फक्त खडी दिश्टी पडटा आनी लोक स्लीप जावन पडटा। कितल्या तरी बायलांक त्रास जाल्लो आसा, हेका एक दीस कळोंक ना। आतां हेका 3-4 वर्सां जाले ते स्मार्ट सिटीचें काम करीत आसा। आतां तेका दिसलें की बाबा काम आहा तें बरोबर जायना म्हणून। मागीर तूं हें भोंवपाचें, तुज्या बापायन भोंवपाचें, इतले तुमचेर आरोप येता जाल्यार तुमी जर एसीनूच रावले जाल्यार कशें जातलें? आतां तरी तुका दिसलें जावं बरें आसा, देर से आये दुरुस्त आहे अशें म्हणटा आमी। तेकाच लागून आतां तरी भोंवन, कित्याक मेयर तूं, बापूय आमदार मिनिस्टर म्हणून पळोवपाक जाय हें सगळें सारकें। कितलें काम फालतू केल्लें आसा, बिलां मात्र येद्दी म्हणल्या। तुका बी आज्जेचो बटवो बी पावयताले म्हणून तूं इतले दीस वगी आसलेलो, आनी आतां तुका खंय तरी खटकला म्हणून तूं आतां तुजो हो स्टेटमेंट लज ही। खरें म्हटल्यार इतलीं वर्सां उपरांत आमी हांव उलयता की स्मार्ट सिटी कितले तरी लोकांक दाखले, पार्टीच्या लोकांनी सुद्दां दाखले, म्हणजे वेगवेगळ्या पार्टीच्या लोकांनी दाखले, सोशल वर्करांनी दाखयले। हांव जाल्यार सदांच ते स्मार्ट सिटीचे अशें, आनी हेका लागून लोकांक अशें दिसतालें बी ताणें कितें पणजेनूच आहा कितें अशें म्हणून म्हणटाले सुद्दां लोक। इतले आमी इश्यू दाखयले, इतलीं कामां दाखयलीं आमी, जळामळा, सिवरेज म्हणनाका, रस्तो म्हणनाका, न्हिदलोलो रे बाबा, न्हिदलोलो। आनी आतां तुका कळ्ळें, बरी गजाल आहा, बरी गजाल। आतां परत तूं मेयर जालात न्हू, आतां तरी मातसो भोव आनी तें मातशें कितें कितें केलां तें रस्त्यार बिस्त्यार तें पळय। आतां त्या ब्रिजार ती पट्टी पळय घातल्या, ती परतूय आवाज करूंक लागल्या। त्या पट्टेचेय पळय, थंय कोणाक नाल्यार मारून उडयतले तुमी। पळय मातसो भोव, सिमिटाचो वापर पळय, तेंची कामां पळय, तेंचे हें पळय, कॉन्ट्रॅक्टराक नोटीस धाडूंक जाय तें पळय। तुज्या पार्सेकारान हांगासर तिसऱ्या फावटी पार्सेकारान काम केलें, तरी येदो व्हडलो खड्डो तोय बी आमी दाखयलो। कांय लक्ष ना तुमचें लक्ष आसा तें फक्त आजेच्या बोटव्याक, म्हणून हे कॉन्ट्रॅक्टरांनी हे असले नालायकपणांनी काम केल्या। तिसऱ्या हे जे म्हणटा पळय न्हू 3rd डिग्रीचें काम म्हणटा पळय, हे तुमचें लक्ष नासल्या कारणान, कारण तुमच्या वांगडा बसता, आज्जेचो बोटवाचें कितें तरी डील जाता, आनी तेका लागून हेंचें कामां कितें आसता, लेबरांक पळोवंक जाय, तुमकां दिवंक जाय, मागीर तेजें घर चलोवंक जाय, आनी टॅक्स फारीक करूंक जाय, GST हे तेका लागून कॉन्ट्रॅक्टराचें मागीर करतलो कितें? एक काम 5-5 फावटी केलें म्हणून कांय फरक पडना।